sotan bapa masuk dalam duka. आज आम्ही एमिसंत मारिया अंतोनिता डिएस जी अंतोरल्या राज एक वरस भरता तिचे पासत आम्ही मागता देवान तिका आपल्या राज्यान चाचणेचो विसो दिवंक आनी तिच्या कुटुंबाच्या बांगड्यांक देवान बुजवून दिवंक तशेंच साबिना रॉड्रिगीस देवा लागीं बरी भलायकी मागून हें दीस पेटयता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, देव सगल्यांक आमकां दिसता तशींच रावंक न्हय पूण दिसना त्या स्वतांतल्यान आमी वाडूंक आमकां आपयता. आनी दिसनासलें स्वत म्हळ्यार देवाचें आसलें, देवाची पवित्रताय जी देवान आमचे सोबे जण एकल्या सोबे ओतल्या आनी हातूंतल्यानूच देवान आमकां बागेवन केल्यात. देवाच्या जिवितान वाडप आनी पवित्रतायेन जिवप म्हळ्यार आमी देवाचींच भुरगीं कशीं जिवप आनी जेजूचें गोवाय जावप. हे देणे आमच्या जिवितांत जें आमकां देवान दिलां तें जायते पावट आमच्या जिवितांत आमी जियेल्या. हें ओळखून आमी देवाक दिन वाचूया आनी आमच्या उत्सुकतायेक लागून आमी पडल्या बी. जायते पावट घडये आमी जेजूचे शिकवणी परस जेजूचे शिकवणेक विरुद्ध आमी जियेल्या. असली आमची चुकी ओळखून कालतिकाय देवा लागीं एकामेका लागीं पक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचलून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाच्या आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायते ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासयते ताची देख धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या वतीर संवसारान सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां हो हुकूम घालता. बेकार भोंवतात आनी आमी तुमकां दिल्ले शिकोवणे प्रमाणे चलनात त्या बाबा भयणी तावन पयस रावात. आमची देख तुमी कशी घेवंक जाय ती तुमी तर जाणत. तुमचे मोदें आमी आसल्या तेन्ना आमी बेकार नासल्या न्हय म्हूण कोणाच कडचे फुंक्या जेवंक ना. पूण तुमकां कोणाकूच आमी जोड जायना जावं कोश्ट करून आनी हारपीत जावन आमी दीस रात वावर केला. आमकां सोगत्या नासली म्हूण न्हय पूण तुमी आमची देख घेवचे खातीर आमकांच तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें केलें. देखून आमी तुमचे मोदें आसल्या तेन्ना आमी तुमकां दिला तो नेम असो.
कोणाक वावर करची खोशी ना जाल्या तर ताणें जेवचें न्हय. शांती दिता तो सोमी तुमकां सदां काळ आनी सगळे वाटेन शांती दिवं. सर्वेस्पर तुमा सोमेस्ता सोवें आसूं. हांव पावलू म्हज्या खाशा हातान हें नोमान बरयतां. दर एके चिटीर ही म्हजी निशानी, म्हज्या हाताचें बरोवप अशें. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमा सोमेस्ता सोवें आसूं. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. सोबा, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नात्रा पंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबा, सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. उद्गाराक उबी रावया. सोय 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 सर्वेस्परा. सोय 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 सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. सोय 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 सर्वेस्परा. सोय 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 सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. सोय सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणे, दोंग्या धर्मशास्त्र्यान आनी फारिसेवानो तुमचें कोटा, तर तुमी चुनो काडलेल्या समाधी सारके. त्यो भायल्यान मनशांक सोबीत दिसतात, पिन भितरल्यान मेलोल्यांची हाडां आनी सगळे जिन्सांची ओडशिकेन भरल्यात. तेच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे, पूण भितरल्यान तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणान भरल्यात. दोंग्या धर्मशास्त्र्यान आनी फारिसेवानो तुमचें कोटा, तुमी प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात आनी प्रमाणीक मनशांची समाधी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसलेल्या जाल्यार प्रवाद्यांचे रोगोत वारूंक तांचे बरोबर आमी वांटो घेवचे नासल्या. म्हणटोच प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमी संसूत म्हूण तुमचेच तुमी गवाय. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचे माप तुमी भरतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमी आतांच आयकलां. देवाचें उतर आमकां हो संदेश दिता, आमी भायल्यान दिसता तातूंतूच आमी बुलप न्हय, पूण आमच्या जिवितांत जें कितें भितर आसा हें की आमच्या जिविताक मोल दिता. आनी देखून जेजू फारिसी आनी धर्मशास्त्री ह्या दिसांनी तांचे वरवीं जेजू आमकां शिकून दिता ती आमी आयकुल्या. हे फकत लोकांक दाखोवंक बरें बरें करताले. रस्त्यार रावून दुसऱ्यांक सलाम करप, आपूण मागणी करतात तेन्ना दुसऱ्यांक दाखोवप. आनी जेजू म्हणटा, हातूंतल्यान तुमी तुमकांच मान जोडून घेतलो.
तुजे जिविताचे चालींतल्यान तूं कसो गोवाय. आनी देखून जेजू तांकां उदाहरण दिवन 2 वस्तू सांगता. पयलें म्हणटा तुमी कुसलेले फोंड कशे, फोंडाचेर वयल्यान आमी फातऱ्यो घालून त्यो सवीत करता, भितरल्यान पुल्लोलो मनीस कुसत कुसत वेता, ताची हाडां चुरतात, ताची कूड किडे खावंक लागतात. आनी तो म्हणटा अशें जावं नये. आमचें जिवीत भायल्यान तशें भितरल्यान अदीक बरें जावं दी. आनी ही शिकवण जी जेजू तांकां दिता, हातूंतल्यान जेजू आनीक एक वस्त आमकां शिकयता. तें म्हळ्यार आमी भितरल्यान कुसलेलें दवरचे सुवातेर आमी भितरल्यान देवाचें आसनें दवरुया. आनी देवाचें आसनें जर आमचे मदीं आसा, आमी भितरूच स्थान जिविताचे नवसरणेंत भितर सरतले आनी जिवीत नवसरलेलें नवें आनी बरें जातलें. आनी हे जिवितांत आमी देवाचे गवाय, हे जिवितांत आमी देवाचीं भुरगीं, हे जिवितांत आमी देवाचीं संदेशकारां. देव आमकां असले जिविताचे आपुरबायेन बरूंक, जिवंक आनी वाडूंक आपयता. आमीच देवा लागीं आमकां जण एकल्यागेर देणें मागुया. आमी दुसऱ्यांक दिसता तेंच करूंक न्हय, पूण आमकां सोबता देवाक मानता तें करूंक आनी आगूर जिवीत जगून आमकां अशें लागता तेन्ना आमी देवाकूच विस्वाशी रावन जिवंक ताचोच आदाराचे दिसाक जण एकल्याक आमकां आमी मागुया. आमी गीत घेवया सी4. आमची पातकां तोम काडो, निर्मळ कालसां तुका वंपो, देवानी मनशा मदे संदान करो, शांती करो. आसा जेसू, आसा जेसू, तू vencelo pecatoso. Asa Jesu, asa Jesu, tu vencelo pecatoso. मोठ्या भावां भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, एकेच बोले वरवीं आमकां तुजी आपणालेली पोर सातवेन करून घेतली. दोयेडपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाचे देवा, सर्व कार्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उद्देशीं देवदूत तुका पोरनिपाट करतात आनी तुजे मुखार शासनाच्या शासनाक संतोसतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळवून निरून थोरी आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उंचसर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात.
ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खावच. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा कुराक. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुमिया जेजू तुजें मरण तुजें पुनर्जोनपण आमी परगट्टा. तुजे येण्याक आमी ओतरेकता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल सुका समर्पिता. तुजें मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूचे कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकुरणी हातून ताची काकलूत कर. तिका हे संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जाव. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठा गतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखार मोड पडींक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून जुजे, भाग्यून धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदुनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयलें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सोसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेंग बेताव.
ती आमचेर जोडटी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकुळतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D26. म्हाका फावोर सोम्या घेवून मोचेताय तुका उलोय बोगोरी कोतोर म्हाका फावोर शिकोर म्हाका फावोर सोम्या घेवून मोचेताय तुका उलोय बोगोरी कोतोर म्हाका फावोर शिकोर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त तोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिव आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नवेनाचे मागणे. सासवट आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्य पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये, चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचल्लेली आश्र्या आनी बोरवंशा पातक्यांच्या. जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवंसो. पाव म्हाका मोगा बसोत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो.
हांव आशीर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजेताय खात्री जशी हांव सोत मानता म्हज्या सासणाच्या सर्वसवांची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मजूतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणू तूं म्हाका मजूत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळडींत तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी बाडीत म्हूण म्हजो आत्मो आमची मागणी आनी गरजो सायबिणी फुड्यांत आमी घालुया ओतूर व्हरतो तो उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळो उदीक करून हेमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी सासवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन सासवट आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट जदा ऐसा ओसुरे मोदेंचो सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सासवट आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट जदा ऐसा ओसुरे मोदेंचो सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सासवट आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट जदा ऐसा ओसुरे मोदेंचो सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारिये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलोल्या मोसत कोर ओस्कूत काळजाच्या माग पडचे पासून जा शहरांतलीं देवाच्या मुणयेरांची विरोध कोर सगळ्या देवांक भेटयलेल्या ओस्तुऱ्यां पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया हे सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माई मारेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवं जेच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावून तुज्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाळ फूड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन पिडेंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणाचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया प्रार्थुया प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतबोध आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मारेच्या ते निवारूंक ह्या काळाचे कुंदीतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादसपण क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मुदे आसूं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां बाळगूं तुमचे मुखार वाट दाखोवं तुमचे पाटल्यान तुमची जतन करूं तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन आनी सासवट आदाराचे मायेच्या मागणे वरवीं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तोगून सदांकाळ आमेन शेवटाक आमी गीत घेवया T23 माही खाकुतीन बोलोले राणी स्वर्गार संसाराचे सदांच आमच्या मोगाला सोली सोडून कामा
तुझ्या